हॅलो माय गोन फ्रेंड्स, आज आम्ही घोसाळ्याची भाजी करूया. हिंगा 1 kg घोसाळे घेयले. आता तेका बरें पील कर. ती वयली कात हा ती सगळी पील कर. हे भाशेन हेच्यान सगळे पील केल्यान एका बरें धुयला. आता तेका कट करूया आमी. हे भाशेन तेका कट कर. तेजे 2 नॉत कर आनी मागीर 4 कुडकी कर आनी हे भाशेन बारीक तेका कट कर. आता सगळे हे भाशेन कट कर. हेच्यान सगळे कट केले आनी आमकां जाय 2 मिडियम सायजी कांदे, 1 मिडियम सायजी टोमाट, 1 स्पून गरम मसाला, हाफ स्पून चिली पावडर, हाफ स्पून टर्मरीक आनी आमकां तूर दाळ जाय. 15 मिनट पयलीं फुगोवंक घायलोली. आनी आतां कांदो घाल आनी तेका बरें फोण्ण मार. बरें गोल्डन ब्रावन जावसर. आनी आतां तितून टोमाट घाल आनी टोमाटूय बरें सॉफ्ट जावसर तेका भाज फोण्णान. आनी आतां सगळे मसाले घाल. गरम मसाला, मिरसांगे पावडर, हळदी पिठो. तेका बरें मिक्स कर. आनी आतां तितून भाजी घाल आनी तितून तूर दाळ घाल आनी तेका बरें मिक्स कर. आनी तितून 1 कप उदक घाल आनी बरें मिक्स कर आनी तेका धांक आनी मातशें शिजोवं दवर. इथे आमगे भाजी शिजोवंक लागली. आता तितून तुगे टेस्टा प्रमाणे मीठ घाल आनी धांक आनी तेका शिजोवं दवर. तेगे उदक सगळें तें सुकोवंक जाय. इथे आमगे घोसाळ्या भाजी रेडी जाली. व्हिडिओ बरो आसलेलो प्लीज लायक, शेअर आनी सबस्क्राईब ते बरें करूं.